म्हणल्यार पळय हांव सद्या आतां वेलसां बिचार आसा आनी तुमी पयलां आसतलें हांगासर आमचे सगळे हांगासर आमचे नुस्तें मारपी भाव आसा आनी जेन्ना हांवें हो विडियो पयलो म्हाका दिसता लास्ट विका जो विडियो भायर येयल्लो भाव एलिस्टनान सगळे ते विडियोचेर सांगलें आनी जेन्ना आमचो वेलसांचो भाव आमचो सर रुकोजी हांगासर येयल्लो आनी ताणें एक बायट दिल्ली तुमचे मिडियांतल्यान आनी तेन्ना हांवें सगळें पयलें आनी तेज्यान पयलीं हांवें सांगपाचें म्हणल्यार हांगासर येवन हांवें सगळीं इन्स्पेक्शनूय केल्लें कित्याक म्हाका एक विडियो बी आसा हांवें इन्स्पेक्शन केल्लें म्हाका बी हांगासर विडियो आसा आनी तेन्ना एलिस्टन बी आहलोलो आनी हांवें पयलें हांव आतां थंय हांगासर उदक आसा भरलेलें आसा बुटकी आसा तेन्ना हांव सारको ते जे पायप येता सोडलां थंय वचून हांवें तें इन्स्पेक्शन केलें आतां तुमी वचून ऑलरेडी हाय जाल्लें आसा जेन्ना हांवें म्हाका कळलें तेन्ना हांवें ताबडतोब हांवें जेन्ना जे डिपार्टमेंटाक ते कंपनीकूय हांवें एक लेटर केलें वा अशें अशें नुस्तें मेलां आनीक हें नुस्तें मारून हांगासर बिचार पडलेलें आसा तें पळोवन हांवें ताबडतोब कंपनीक लेटर केलें तशेंच सगळे डिपार्टमेंटां जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा ते सगळे डिपार्टमेंट जावं कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर हेल्थाक केलो मागीर गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय केलें इलेक्शन मिनिस्टराक तेकाय केलें बाकी पुलिशेकूय केलें ते सगळे आमी कॉपी केल्ल्यो आसा आनी हाचो म्हाका अजून रिप्लाय येवंक ना पूण तरी जे म्हजे लायन कितें जाता तें ऑलरेडी हांवें जे डिपार्टमेंटाक हांवें लेटर केल्लें आसा आनी आयजूय परत हांगासर हांव आतां उबो आसा हांगासर येयलां हांव पळय तुमी आतां पयलां आसतलें कितलें हांगासर शेवटे काळो बाकी कितलें नुस्तें मेलां हें कशें जाता कित्याक लागून जाता आनी आतां आमच्या भावा कडेन हांव विचारतालो बाबा केन्ना हें पळोवपा लागलें पयले सावन जाता हांव म्हणटा इतले वर्सांचें हें आजून पासून हें कित्याक अशें जाता आनी कित्याक इतले टायम देखून तुमी कित्याक ओगी रावले हें हांव देखून आतां विचारतालो तो ते म्हणपा लागले हांगासर कितेंय तर खम्माण कितें कोण जे हांगासर कोण लिडर आहा ते करता तें जाता अशें पूण बाबा एलिस्टन आनी तेजे जे सांगाती जे जेन्ना भायर सरले तेन्ना आतां सगळें कळोन येता बाबा हेज्यानी फुडें आमी अशें जावपाक दिवपाक शकना कित्याक इतलें तर नुस्तें बाबा हे आमचे बारीक भाव आतां सांगताले आपूण कसले गांव मारून कसले त्रास काडटा उदकान वचून त्रास काडटा नुस्तें हाडटा आनी हें नुस्तें आमकां खावपाक मेळना जाल्यार लोकांक विकपाक मेळना कितें आपणाचें पोट कितें काय म्हणून आतां आनी एकलो भाव सांगतालो हांगासर पायप आसा आनी ते पायपाक आपले नेट तेकून आपणें कितले फावटी नेट पिन लावन म्हणपाक लागलो आरे हांव म्हणटा इतलीं वर्सां हें जाता हें कित्याक हें लिपोन उरतालें हें कित्याक लिपोन उरलें हें म्हाका कांय सोंसमना आनी हांव मागतां आमचे जे गव्हर्मेंटा लागीं देखून हें जाता तितलें बेगीन हाचेर एक्शन जावपाक जाय आनी कंपनी जी आसा तेणें हे इनिशिएटीव घेवपाक जाय हें बाबा आमचे बारीक जे नुस्तेकार भाव भयणां आसा तांकां इफेक्ट जावपाक जायना जे आमचे बारीक लोक जो आमचे बारीक नुस्तें मारून आपलें पोट भरता हे पोटाचेर आमी येवपाक जायना हांव मागतां बाकीचे सगळे जे डिपार्टमेंट आहा ते जाता तितले बेगीन इन्स्पेक्शन करून हाचो रिपोर्ट आमकां कितें तें कळपाक जाय आनी हो रिपोर्ट म्हाका हेचेर एक्शन म्हाका घेवपाक जाय आनी हांवें कंपनीकूय सांगलेलें आसा तेवूय घडये म्हाका केन्ना इन्स्पेक्शन येता तें पळयता आनी मागीर हाचेर कितें उपाय जाय तो हांव सोदून काडटा सद्या हांव थँक्यू म्हणटा आमचे MLA बाबा आतुरवाज जो आमी सकाळीं एक व्हिडियो काडलेलो आनी फेसबुकाचेर घायल्लो आनी तेज्या पयले ताका आमी कळयल्ले तो आमी उलो मारलेले पाटी तो हिंगा येता आमच्या फुड्यान आपणाचे तुमकां कसले त्रास भोगले म्हणटा तो आपणा भोगता त्रास तो उडो एकू उल्याकू तेणें म्हाका म्हणलें तो पणजे आहलोलो एलिशन आपूण सगळीं काम करून जात तितू बेगीन आपूण हिंग येता आनी तो येयलो येयन आयज तेणें इन्स्पेक्शन केलें आनी तेणें आपल्या दोळ्यान चोयलें हें नुस्तें मत तें आनी तेका जायती दूख भोगली कित्याक आयज वर्ल्ड ओशन डे म्हणटात आनी आयच्या दिसाकू हें जावप म्हणल्याकू हें सारकें दुख्खाचें आनी दुसरें म्हणल्यार आयज आमचो जो पेली जो बाणाले तेणें एक क्लिपार धाकटेशें आपणाचे आमचो हुस्को दाखयला वेलसांवकाराचो बाब पेलीक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणें सांगलां त्या क्लिपाचेर सांगलां जे गोबरे आसता ते जे कॅमिकल खाता आनी ते तिका बाणाले देखून शिंवता म्हूण सो हांव कितें म्हणूंक सोदतां जेन्ना आमचो MLA आसा आनी हिंगाचे जी फिशींग कम्युनिटीचो जे हेड आसा तेणी कितें केलां एका आमचें नुस्तें मरता ते स्टेप घेवपाक तेणें एक लेटर तरी केला MLA कू एक लेटर देखून केलो ना न्हू म्हण ताका फोन देखून कॉल मारलो ना आमच्या सगळ्या
जे यूथ आहा तेणी कॉन्टेक्ट करूं पडटा. हे काम करूं जालो लिडरांनी. कित्याक हे लिडर मुखार सरनाय? कित्याक तुमगे इगो तुमचो इगो फाटल्या दवराय. पयलीं हांव कितें म्हणून सोदता, पयलीं लोकां गेले हेल्थ पयले, इगो मागीर. दुसरो म्हणटा तो आतां तो आमचो हे आहा तो जनरल सेक्रेटरी आहा तो कोण ऑलेन्से सिमॉन्स म्हणटा तो, तेका लास्ट टायम देखून हांवें सांगलेलें बाबा तूं जनरल सेक्रेटरी आहा हेजो फिशरमॅनाचो एक लेटर तरी कर. हांव म्हणटा एक प्रेसाची एक बायट घेयना. तूं कित्याक फाटल्यान लिपता? आमकां खबर आहा तूं जुवारेर तूं हे लेबर डिपार्टमेंटाचो प्रेसिडेंट आहा म्हूण. सो ते थिंक मेट म्हूण तूं हेंगा बारीक लोकां इसरता. तूं आमगे गांव फूट गायले. हांव कितें म्हणून सोदता, तुगे इगो फाटल्यान दवर. हे पयलीं कितें जाता तें पयलीं सॉल्व कर. हे नुस्तें आतां उडो आमी हिंगा आहलोले तेन्ना 4-5 जण बिल्लाचे येवन ते नुस्त्या पोतया पोवन कलेक्ट करताले. तांकां सांगलें बाबा हे भायर उडय नुस्त्या. हे तुम चुकोन थिंग बिल्ला बी इकीत जाल्याकू कोणो मरत जाल्याकू. हे हांवें गेले ते वर्साकूय सांगलेलें बाबा दीस फीश इज नॉट गूड फॉर हेल्थ म्हूण आनी ह्या भुरग्यांक बी हांवूय नाकाय म्हूण. हे स्टेप तर आमी गेले ते फाट घेयलोले जाल्यार हे सगळे सॉर्ट आवट जाता आसले. ते होको ते बिल्ला ती पायप आहाय तेका भितरल्या जे लिकेज आसूं शकता काय एक चॅक केलो ना तांकां पायप घालपाक दिले कोणें. इतली वर्स जाली. कितले MLA येयले कितले MLA गेले. हांव एक MLA चोयलो ना. एक म्हाका फुटेज दाखय तो जो हिंग येवन इन्स्पेक्शन करून गेलो तो आमगे बाब आवतर बाजा सोड. सो हांव कितें म्हणून सोदता, तुम न्हिदले ते जाग जाय. डिवायड एंड रूल कुशी दवराय. हे कितें आहा तें आमी सॉर्ट आवट कोन्न हे आमगे बायले भुरग्यां आनी हे सांबाळया. ह्या फ्युचर आमगेलो ह्या भुरग्यां माल पडटले हाल्या मुतले मरतले. बट हे डिवायड एंड रूल कुशी सोन हे आमी मुखार सरया हे सांबाळपा आमी.